नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. श्री नारायण गुरुजींच्या जयंती निमतान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज तांकां आर्गां ओंपलीं. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत श्री मोदी हांणी सांगलें की तांची क्षमता, करुणा आनी सार्वत्रिक भावपणाची शिकवण व्हड प्रमाणांत प्रतिध्वनीत जाता. नारायण गुरूचो सामाजीक सुदारणा आनी शिक्षण फुडें व्हरपाचो उलो पिळग्यांक उर्बा दिता, अशें प्रधानमंत्री हांणी मुखार म्हटलां. पंजाब, जम्मू काश्मीर आनी हिमाचल प्रदेशांत हुंवाराची परिस्थिती उणी जातली आसली तरी मदत वावर चालूच आसा. भारतीय वायुसेनेन 541 लोकांक सोडयल्यात आनी 10 टन परस चड गरजेच्या आधार साहित्याची पुरवण हवाई येरादारी वरवीं केल्या. भारतीय वायुसेनेन जम्मू काश्मीर आनी हिमाचल प्रदेशांतल्या भुंयपालसणां कोसळिल्ल्या वाठारांनी व्हड मजत काम केलां. सोशल मिडिया पोस्टान IAFच्या वेस्टर्न एअर कमांडान सांगलां की भारतीय हवाई दळाच्या हेलिकॉप्टरांनी भरमोराज सांबा वाठारांत 541 लोकांक भायर काडल्यात. कुल्लू आनी किश्तवाड वाठारांत 10,000 किलो परस चड गरजेची मदत साहित्य पुरयलां. पंजाब, हिमाचल आनी जम्मू काश्मीरांत सगळ्या वाठारांनी आधार कार्यावळी चालू आसात. About 2,000 villages and a population of over 3.87 lakh has been impacted. Overflowing of Markanda and Tangri rivers in Haryana are giving jitters to Patiala and surrounding areas which are facing floods. Local administrations along with relief and rescue teams of Indian Army, NDRF, BSF and volunteers are working round the clock to diminish the impact of water. State government has ordered to open all educational institutions on September 9 after proper checking of the buildings by staff tomorrow. राजेश बाली, आकाशवाणी न्यूज, जलंधर. देशांत संडे ऑन सायकल ही एक चळवळ जाल्या अशें युवा वेव्हार आनी खेळां मंत्री मनसुख मांडविया हांणी आयज सांगलें. फीट रावपा खातीर आनी स्वदेशीचो प्रचार करपा खातीर 50 वयर खासदारांनी ह्या कार्यावळींत वांटो घेवन स्वदेशीचो संदेश राष्ट्रा मेरेन पावयलो अशें तांणी सांगलें. देशभरांतल्या 8,000 परस चड सुवातींनी ही कार्यावळ घडोवन हाडल्या अशें तांणी सांगलें. सायकल हो फीट इंडियाचो संदेश अशें तांणी सांगलें. तो सगळ्यांत बरो व्यायाम आनी तो प्रदुशणाचेर उपाय आसा अशें म्हटलां. GST सुदारणे बद्दल उलयतना तांणी म्हटलां की सायकली वयली GST 18 वयल्यान 5% केल्या ही खोशेची गजाल आसा. स्वदेशी मंत्र और फिट इंडिया मंत्र को आगे बढ़ाने के लिए देश में 8,000 से अधिक स्थानों पर संडे ऑन साइकिलिंग हुआ. प्रधानमंत्री जी ने GST बहुत कम कर दिया और सभी स्पोर्ट्स गुड्स वाले ने आज मोदी जी को शुक्रिया कहा, क्योंकि जो स्वदेशी शूज 2000 में मिलते थे, अभी GST 18% से कम होकर 5% हो गया, तो 1650 में मिली. जागतीक वेपार संघटने वांगडा उक्त्या, निष्पक्ष आनी समावेशक पद्दतीच्या बहुपक्षीय वेपार प्रणाली खातीरची वचनबद्धता भारतान परतून एक फावट स्पश्ट केल्ल्याची माहिती वाणिज्य आनी उद्योग मंत्रालयान आपल्या निवेदनांतल्यान दिल्या. सांघाय सहकार्य संघटनेच्या काल जाल्ल्या बसकेंत भारतान सामायिक समृद्धी खातीर एकवटीत यत्न करपाचेरूय भर दिला. निर्याती खातीर अवलंबून रावप उणें करप, पुरवठो साखळीन लवचीकता वाडोवप ह्यो गजाली गरजेच्यो आशिल्ल्याचें भारतान ह्या बसकेंत अधोरेखीत केलां. वेपार प्रवाह वाडोवपा खातीर समावेशक धोरण अवलंबप म्हत्वाचें आसा अशें भारतान स्पश्ट केलां. आयज रातीं मळबांत पुराय चंद्रग्रहण दिसतलें. हो एक दुर्मीळ आकाशीय घडणूक आसतली. दिल्ली, मुंबय, कोलकाता, बेंगळूर सारक्या शारां सयत पुराय भारतांत तशेंच आशिया, ऑस्ट्रेलिया, उदेंत आफ्रिका, युरोपच्या कांय वाठारांनी हें गिराण स्पश्टपणान दिसतलें. प्रसार माध्यमाच्या खबरां प्रमाण आयज रातीं ही घडणूक 8:58 सुरू जातली आनी 8 सप्टेंबराक सकाळीं 2:25 सोंपतली. हें गिराण ह्या दशकांतलें सगळ्यांत लांब गिराण आसा. पुराय 82 मिनटां आसतलें आनी ही पुराय घडणूक 5 वरां परस चड काळ चलतली. धर्तरी, सूर्य आनी चंद्र हाचे मदीं येवन चंद्राचेर सावळी घालता तेन्ना हें गिराण जाता. इंग्लंड हांगा जाल्ल्या संवसारीक मुष्टियुध्द अजिंक्यपद सर्तींत भारतीय बायल मुष्टियोद्धा निखत झरी हिणें काल बायलांच्या 51 किलो वजन पंगडाच्या पयल्या फेरयेंत जैत जोडलें. आतां उपांत्यपूर्व फेरयेंत तिचो सामनो जपानाच्या युना निशिनाका हिचे कडेन जातलो. भारतीय हवामान खात्यान आयज गुजरात आनी अस्तंत राजस्थानांत व्हड पावस पडपाचो अदमास काडला. IMDच्या म्हणण्या प्रमाण फुडल्या 2 ते 3 दिसांत हरियाणा, चंदीगड, दिल्ली आनी उत्तराखंडांतल्या एकसुऱ्या सुवातेर पावस पडपाची शक्यताय आसा. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो
सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.